बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज सल्मा दिवस आचरण करतल्यांचो आमी उडास करता. प्रत्येक तरान हेनरी डिसोजा मँगलोर, रॉय डिसिल्वा कुलशेकर, आशिक लिंडलो बोबिचे, थर्ड बर्थडे एड्रियन जोशुआ पत्राव किरे, रीमा डिसोजा डेन्मार्क हांचे सुवे काजाराची एनिवर्सरी आचरण करतल्यांचो आमी हांगासर उडास करता आनी मागता. मायकल आणि लिनेट लोबो 25th wedding anniversary Bombay Town, 44th wedding anniversary John B. Tauro आणि Winifred Tauro Borivali Town हांचे पसत आनी हांच्या गरजां पसत ते साव पसत प्रत्येक तरान आमी मागया. तशेंच हांगासर आमकां अर्गांदी मुख विचारला. गॉडविन डिसोजा कैकंबा, कार्मिन मेनेजस बळकुंजे, डॉल्फी मचादो आनी कुटुंब, गुरपूर कैकंबा, लेस्टर पिंटो बारकूर, फेल्बा क्रासा मुल्की, मोरियमायच्या मना, गिल्बर्ट सिक्वेरा पेरंपल्ली, सोबीन आणि प्रवीण राज पेरमनूर, जोविटा फेर्नांडीस मंजेश्वर, भगवंत कुटुंबाच्या मनाक जेकब क्लोटिल्डा डी अल्मेडा मुल्की, मगदलिन पाय संतेगट्टे, रोनाल्ड आणि शैला डिसोजा मुक्का, निखिल मेंडोन्सा, रीमा दांती, तशेंच गिफ्ट ऑफ ए बॉय चाइल्ड चरको भुरगो सलमल्ल्या खातीर डेन्सी आनी जॉय थावरो हांचे सुवे मेळोन आमकां मेळिल्ल्या सबार उपकारां खातीर आनी देवाक आज आमी अर्घां दिवया. प्रत्येक त्या सवा बऱ्या भलायके खातीर लेस्टर पिंटो उद्यावर, क्योर ऑफ एलर्जी माय सिस्टर सरिता डिसोजा सिद्धगट्टे, अनिता वेगस आनी फ्रांसीस मंजेश्वर टावन, कामाकडे शांती आसचे खातीर जानेट, तशेंच बेनेडिक्टा कार्वालो बॉम्बे आनी नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड्स टावन सांगता आसते वतीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. स्टेला फेर्नांडीस, सिरिल पत्रावच्या आत्म्या खातीर पेरमुदे टावन, रिचर्ड आनी रोनाल्ड मिनेजेस हांच्या आत्म्या खातीर बळकुंजे टावन, आलिस कस्तेरिनो पुत्तूर, 50th death anniversary Leticia di Almeida, Ganjimat, Mangalore, Mavis Ligori and Lily Pinto, Mangalore, Alvin Andrade Kalina, Irene Pinto, Irene Rita Meneges, Mavis Ligori Pinto, 2nd death anniversary Francis Paul Siqueira Modankap, Anastasia D'Souza Airoli, 2nd death anniversary Francis Paul Siqueira Amebol, कुटुंबान चलिल्ल्या संध्या पसत विल्फ्रेड वीना विश्वास फर्नांडीस मुक्का, 85th birth anniversary झेवियर सालोर फर्नांडीस, दुसऱ्या महिन्याच्या उडासाक अनिता शांती रेगो, देवदीन विन्सेंट मोंतेरो पेरमनोर, 2nd death anniversary ऑस्वर्ल्ड सुआरेस उडुपी, तशेंच 16th death anniversary जॉर्ज फर्नांडीस वसाय हांचो उडास आमी खडया. आमच्यो ते सवा गरजो ह्या बलिदानांत आमी भेटोवया आनी प्रत्येक रादे देवाच्या उतरा खातीर आमी गाजोवचे खातीर शुभवार्त प्रसार करतल्यां खातीर संगी क्रिस्ती एकवटा खातीर ह्या बलिदानांत आमी मागया. सर्व आमी उबी रावया, प्रवेश कित्याक आयती जावया, येशूच्या बलिदानांत भाग घेवंक तयार जावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग
आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जशें आमी सणा आसाव आज वर्साचो तिसरो आयतार, जानेवारीचो तिसरो आयतार, देवाच्या उतराचो आयतार जावन आसा. आनी आमकां आयच्या वाचपांत तिनूय वचपांनी बरो संदेश देव आमकां दिता. आमी देवाचें उतर मान केलो जाल्यार, ताच्या उतराक गौरव दिलो जाल्यार, इफ यू ऑनर द वर्ड, तें उतर आमचें तें जारी जाता. आमच्या एकल्याच्या जिवितान फळादीक जाता. जिवितान मात्र न्ही, आमच्या कुटुंबांत आनी मिसावांत सयत फळादीक जाता. देव आमकां आपयता आमी तसलीं मनशां देवाच्या उतराक मान गौरव दिवची, पाळचे तसलीं, फळ दिवचें तसलीं जाय म्हणून. आनी आज आमी युनिटी वीक, क्रिश्चन युनिटी वीक, क्रिस्ती एकवटा खातीर मागता. तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंपया, देवाक अर्घां दिवया. देवाच्या उतराक आमी मान दिवंक, गौरव दिवंक आनी आमी बेसांव जावंक, आमी फळ दिवंक देवाची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. क्रिस्ती एकवटा खातीर सर पंगडांनी एक जावंक आनी देवाक साक्ष दिवंक आमी आमची मागणी आज बडयत आसतना हे बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची मनां आनी काळजां आमी सुकल्या तर आमची पातकां आमी वळखुया, सुम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बगसणे मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तनान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत बगेर सदां संकवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Amen.
तुया मौनपणे आमचे गरजो या वक्ता समयाक समर्पण करूया. सर पदवेदरा आणि शासनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुझ्या कुशे प्रमाणे जायशो कर. तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचे जिवीत बऱ्या करण्याने बरोवन वसो. तुझ्या उतराक आमी मान दिवंक गौरव दिवंक ते पाळून समया आमी उरता तसलें फळ जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमचे सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता शासनाच्या शासना. आमेन. जोना प्रवादाच्या पुस्तकांतले वचप. सरस्वचे उतार दुसरे पटी जोनाक पावले. उठ आणि निनेवेक त्या ओट शहराक ओस आणि जे सगळे हांव तुका सांगतलो ते त्या शहरांतल्या निवासाक परगट कर. जोना भायर सरलो आणि सरस्वराच्या उतराक पाळो दिवन निनेवेक गेलो. निनेवे एक ओड शहर. तांतल्यान सोलून वचूंक 3 दीस लागतले. जोना शहरांत भितर सरलो आणि 1 दीसभर चलत वचून अशें परगटूंक लागलो. फकत 40 दीस उरल्यात आणि उपरांत निनेवेचो नाश जातलो. निनेवेच्या लोकांन देवाचेर विश्वास दवरलो. ताणें एक उपास परगट केलो आणि सगळ्यांनी ओडांनी आणि तशेंच ल्हानांनी गोडी वस्तुरां पांगुरली. देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली. ताणें आपलें वायट चालीक पाड केली हें ताणें पळयलें आणि जे विघ्न आपूण तांचेर धरतलो म्हणून ताणें तांकां परगट केल्लें तें विघ्न विशीं ताणें आपलें मन बदल्लें. ताणें तें तांचेर धाडूंक ना. देवाचे उतार हे. देवाचे वडपकार. तुझे वरून म्हाका तुझ्या स्वताच्या म्हाका तूच म्हजो देव तूच म्हजो सडवणा. तुजो वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेश्वरा. सर्वेश्वरा सुरवेर तुवें दाखयलेले विश्वासपणाचो उडास. पुर्विल्ल्या काळान तुवें केलो विसरूं नाका. तुज्या घरांतल्या मोगा आनी बरेपणा सरीसा म्हजो तूं उडास. तुजो वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेश्वरा. तुजो वाटो म्हाका वळखून दी सर्वेश्वरा. सां पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसा. हवा भयणीनो, भावानो, हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलेंच. निश्चित केल्लो वेळ मोठो जायत आयलो. देखून ह्या फुडां बायल आसल्यांनी बायल नातले बरी जियेजय. रडतेल्यांनी रडनातले बरी.
कुशाल करतल्यांनी कुशाल करिनातले बरी आणि विकते घेतल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातले बरी जियेजय. तशें ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतल्यांनी तांचो उपयोग करिनातले बरी जियेजय. कित्याक ह्या संवसाराचे भायलें स्वरूप नापयस जावन येता. देवाचें उतार हें देवाचे वडोवकार. उद्गार. लागी पावला पातकीची बदल आणि बरी खबर सर्वा. हालेलुया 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 हालेलुया. Storeți por तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामर्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांक धरण बंदेंत गेल्या उपरांत जेजू गलिलेयांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलेया सरोवराचे तडींतल्यान तो पाशार जाताना शिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरांत जाल उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय थावन तिके मुखार वेतस ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव. ते आपल्या मच्छवार जाळां सोमा करतले. तेच घडये ताणें तांकां आपयलें आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक वावड्या सांगता मच्छवांत सांडून ती जेजू फाटल्यान गेले. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुझे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी आज आचरण करचो आयतार देवाच्या उतराचो आनी आमकां मेळचो संदेश भोव सोंपो पूण भोव अर्थाभरीत. आनी आमकां मेळचो संदेश हांवें नियाळ करचे प्रकार म्हाका उगडाप जालें. जेजू म्हणटा, आमी देवाच्या उतराक मान दिजय, गौरव दिजय. देवाच्या उतराक कोण मान दिता, गौरव दिता, ताच्या जिवितांत देवाचें उतर फळ दिता. आनी अशें आमी फळादीक जायजय हो संदेश आमी नियाळ्या. मार्काचो वंजला स्वर 13:30 आनी 1 मार्क चॅप्टर 13:31 कितें म्हणटा? देवाच्या उतरा विशयांत बरें करून बरयलां. आनी देवाचें उतर फोट न्हय, हांगासर मार्क 13:31 कितें म्हणटा? अंतरळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां देव म्हणटा केदींच सरची नात. बाळटा आमी आतां गायलें न्ही, उतर जिवीत दिता, सदां बाळटा तें. अंतरळ आनी भुमी सरतली
म्हजी उतरां सरचिना देखून मोगाळ भवानी बनी देव आमकां आपयता ताच्या उतरांक आमी मान गौरव म्हळ्यार कितें एक घडीत हांव तुमकां सांगता एक भाव सुमार वर्सां आदीं म्हाका मेळिल्लो आनी आस म्हज्या मतीक आयलें आजचें जिवीत हो म्हणटा फादर हांव ह्या संवसारांत जियेतना संवसारी रिती प्रकार जियेल्लो मनीस हांव नासाच्या वाटेर आसुल्लो आय वॉज लॉस्ट हांव मरी येतालें नास जावन वेतो पूण म्हज्या जिवितांत एक असलें घडीत घडलें त्या घडीतान म्हजे दोळे उगडले कित्याक तें घडीत घडल्या उपरांत हांव खंय मरोंक वेसो हांव एका रतीर मंदिराक गेलो आनी त्या रतीर मंदिराक पयले पडी हांव ह्या परिस्थितीन कसली एक ताका परिस्थिती आयली सलमोनी हो संवसारी रिती प्रकार जियेलो आनी संवसारांत आखेर जावंसो नास जावंसो देव मंदिराक रतीर मंदिराक पावलो थंयसर कोणाकय पळयना बगार तो देवाचें उतर आयकता देवाच्या उतराक आयकल्यार पावना सांजाकोब म्हणटा जेम्स 1:22 जाकोबाचें पत्र वसूर 1:22 ओळ देवाचें उतर आयकल्यार पावना आज हांगासर आमी आसा आयकता सगळें आमी बरें करून आयकता आयकल्यार पावना पूण त्या देवाच्या उतराक मान दिजे गौरव दिजे तें देवाचें उतर आमचें कर आमी तें पाळिजे आनी तें पाळन आमी मुखार गेल्यार फळ जडटा खंडीत आनी हो म्हणटा जेम्स काले म्हणटा जाकोबाचें पत्र वसूर 1:22 ओळ देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना मस्त जाणां आसात आयकोनची मस्त जाणां आसात न्ही हजारांनी आसात लाखांनी आसात करोडांनी आसात जावंक पूण आयकल्यार पावना कितें म्हणटा त्या उतरा प्रमाणे तुमी खरी जय नंतर तुमकांच तुमी फटयतात आतां फटयतात मात न्ही फळ मेळना पूण वो भाव पयले बोडीन तरी गेल्लो खंयची एक परिस्थिती आनी थंयसर देवाचें उतर ताणें त्या दिसा कोण याजाक देवाचें उतर दितालो खंय ताणें त्या दिसा ताचेच कडेन देव उलयता म्हणून तें देवाचें उतर ताणें कान गेलें आनी तें देवाचें उतर कान घेवन त्या उतराक खाल जावन ताणें एक निश्चय केलो आज मसर हांव संवसारी रितीर जियेलां आनी आज जावन हांव देवाच्या उतरां परी जियेतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवाच्या उतराक पाळो दिता देवाच्या उतराक मान करता देवाच्या उतराक गौरव दिता मनुष्याचें न्ही देवाचें देखून आसान म्हजें जिवीत देवाच्या उतरा प्रकार बांदता मगाळ भवानी बहिणी रितीर केली भायर आयलो पूण ताका सुलाभ जावना कित्याक सुलाभ जावना तो संवसारी रिती प्रकार जियेल्लो आतां एकच पोवडी देवाच्या उतराचेर ताचें जिवीत बांदचें कशें जाता सलीस जायना आमकांय जावना तुमकां आनी म्हाका सुलाभ ना खंडीत कश्ट आयले ताका आनी ताळण्यो आयल्यो पूण तो ताचो निश्चय ताणें बदलो ना देखून हांवें केदाळाय म्हणचें देवाक आमचें एक्शन नाका God doesn't want our action. देवाक कालें जायजें आमचें डिसिशन देवाक आमचो निर्णय निर्धार जाय God can see our heart and mind. आनी निश्चय केलो आनी तो म्हणटा तो निश्चय केल्लोच बरो जालो पूण रितीर जावन भायर आयलो फाटीं पळोवना मागीर ताका विजा आयली तो म्हणटा गल्फाक गेलो गल्फाक वचून गोळोवंक सुरू केलें काम ताचे उपरांत ताका काजार जावन येतलें काजार जालो एक पतीन दोगां भुरगीं आनी उपरांत खंय हांव मिसावांक पावुल्लो त्या गांवाक हो भाव म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणालो ताच्या घरा आपूण व्हरून गेलो आनी तो म्हणालो निमाणे हांवें नेगी एक वर कोण हांव उलयलो तो म्हणालो आज हांव आनी म्हजें कुटुंब देवाच्या उतरां परी जियेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज कितलीं जाणां आमी सांगूंक शकता हांव म्हजें कुटुंब देवाच्या उतरां परी जियेता संगीत गी आनी एक लाख पळयनाका देवाच्या उतराक महान आनी गौरव मोगाळ भवानी बरी केन्ना आमी देवाचें उतर आयकल्यार पावना पूण तें आमी घेता वी टेक
ते घेवन देवाच्या उतरा मान गौरव दिवन ते पाळण मुखार वेता आनी तो म्हणटा आज हांव आनी म्हजें कुटुंब देवाच्या उतरां बरी जियेता देखून आमच्या जिवितांत आमी बेसांवां वयर बेसांवां पळयल्यान आमचें कुटुंब देवान फळादी केलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. इसाया प्रवादीचो ग्रंथ वचवर 50 आनी 5 काडा. 10 आनी 11 ओळ. Isaiah 55, 10 and 11. देवाचें उतर निर्फळ जायना. देवाचें उतर ताका आसची सकत. द पावर इन द वर्ड ऑफ गॉड. हें देवाचें उतर तें निर्फळ जावंक देव सोडिना. कितें म्हणटा देवाचें उतर पळया. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मोडला तावन पडटात आनी ओंप्याक बी दिवंको आनी जेवतल्याक जेवण दिवंको भूंय भिजयतात ती सुपळ करतात तांतूं किडलोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय फाटीं वचनात. पावस आनी बर्फ कशें तें सगळें करता. ह्या भुंयतलें बिजाशें बियाळा कालें उदक म्हळ्याशें तें फळ दिवचें बरी करता तशें जशें ओंप्याक बी दिवंको तें न्ही तशें म्हज्या तोंडांतलें तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजें निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. बगार म्हजी कुशी पळटा म्हजी कुशी पाळता आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें हांवें धाडिल्लें जें कितें करूंक हांवें धाडिल्लें तें उतर तें सगळें करता. तें सगळें करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया. मगळ बाबा आनी भयणी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर निर्फळ जायना. केदळ आमी देवाच्या उतराक मान करता गौरव दिता तें कान घेता तें पाळता न्ही पाळण मुखार वेता देवाचें उतर फळ दिता खंडी जावन. देखून मगळ बाबा आनी भयणी एक सवाल हांवें करचें. कितलेशे फावटी आमी हें केलां तुमी केलां आसतलें. कालें करता रितिरे घेता शनवाराचें आनी विविध रितिऱ्यो करता आनी रितिऱ्यो केल्या उपरांत एक निश्चय करता. कालें करता हांव म्हजें जिवीत बदलिता म्हणून. आज सावन हांव म्हजें जिवीत बदलिता. हांव म्हजी साल समकन बदलिता. हांव अशें करता हांव तशें करता. कालें हांव बरें करता आनी हांव म्हाकाच बदलिता मात्र न्ही आनी कोणाक बदलिता म्हज्या कुटुंबाकी बदलिता म्हज्या घोवाकी म्हज्या बायलेकी आनी हांकां थांकां आनी थोड्यांचें चिंता आज हांव मिनिस्ट्री करता म्हणून. कालें करता मिसांव करता. मगाळ बाबा आनी भयणी आमी हें केलां कितले बडी निश्चय केला आमकां बदलूंक जालां गी तुमकांच बदलूंक तुमकां जालां गी जालां जाल्यार हात वयर करा. कोणाकी जावना म्हाकाय जावना. मगळ बाबा आनी भयणी आमच्यान आमकां बदलूंक जायना. आमी आमकांच बदलूंक आनी आमी हेरांकी बदलूंक आमचें कुटुंब आनी कोणाक त्या भावाक त्या भयणीक आमकां जायना. पूण देवाचें उतर हें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. द वर्ड कॅन ट्रान्सफॉर्म. आमकां देवाच्या उतराक आमी मान केल्यार गौरव दिल्यार तें कान गेल्यार पाळल्यार इल्लें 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 मुखार गेल्यार खंडीत आमकां देव बदलिता. आमच्यान जायना देव बदलिता. गॉड इज वर्ड ट्रान्सफॉर्म्स. देखून हेब्रेवांचें पत्र वचवर 4:12 ओळ देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक. गॉड्स वर्ड इज एक्टीव एंड अलाइव. तें देवाचें उतर मात्र करूंक शकता. पळया आमच्यान जायनातलें देव करता पूण आमी देवाच्या उतराक मान दिल्यार पुरो गौरव दिल्यार पुरो जाता. हेब्रेवांचें पत्र वचवर 4:12 ओळ काल बरयलां. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक. जिवे आनी क्रियात्मक. मागीर पाजल्या दोन धारीच्या तालवारी बरी. मागीर तालवारी प्रास चड कातरूंक शकता. ताचे प्रास चड कातरूंक शकता. मागीर प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सहित मेकळें करता पर्यंत विदूंक शकता तें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मगाळ बाबा आनी भयणी हें जालां आमच्या भारतांत एक सांत आसा देवाच्या उतरा मुखांतर बदल्लो खंय. कोण तो?
आम्ही हांगासर आतां साम जुजय फेर्नांडीस खंडीत देवाच्या उतराचो विशेष मोग आनी जुजय फेर्नांडीस देवाच्या उतरान इतलो मोगान मेसावान बरयलो एक फावटी गांवसून गेल्लो फाटीं वचून चीना देशाक वचून थंयच आपलें जिवीत ताणें पेटयलें देवाच्या उतरान खंडीत तो एक महान सांत पूण देवाच्या उतरान प्रेरीत जाल्ले सांत सांतिन्यो आसात आमच्या देशांत एकलो आसा ताका देवाचें उतर मेळ्ळें तें देवाच्या उतरान म्हाका सगळो बदल्लो आज तो सांत जावन परजळटा ताची कूड सयत आसा खंय तुमकां कोत्ता गोंयांत मार्काचो वंजलावसर 8:30 आनी 16 ताका मेळिल्लें देवाचें उतर पळया तो संवसारी रितीर नावार्दीक जाय नांव करीचे हें करीचे तें करीचे म्हूण भायसरलो एक दीस साईनास लोयोला इग्नेशियस लोयोला मुखार ताका देवाचें उतर मेळ्ळें आनी हें देवाचें उतर ताचें जिवीत बदलूंक शकलें आनी तो आज सांत जावन आज ताची कूड सयत आसा कितें म्हणटा देवाचें उतर मार्क 8:36 काले म्हणटा मनशान आपलो जीव होगडावन मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जोडलो सगळो संसारत जोडलो म्हण चिंतया हातून तर ताका कितें फायदो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सगळो संसार जिखून आमकां घालें प्रेजन मगळ भगवान वेने पूण देवाच्या उतराक आमी मान केल्यार गौरव दिल्यार आमी अशेंच उरना आमचें जिवीत बदलता आनी आमी फळ दिता देव तें फळ दिश्चें करता कशें ओंपियाची ओपार जेजून म्हळें खंयच्या बऱ्या सुवातेर बीं पडलें तें फळ दी लागलें कितले वांटे कितले 30 वांटे आनी थोडे 60 आनी थोडे 30 जावं 60 जावं 100 जावं तें गरजेचें न्ही पूण फळ मेळटा केदळ अहम आनी तूं देवाच्या उतराक मान करता देखून आयचें निदर्शन पळया आयच्या पयल्या वाचपांत आसा एकल्यान देवाच्या उतराक मान केलो कोणें पयलें वाचप तुमी आयकलें देवाच्या उतराक मान केलो गौरव दिलो कोण तो जोना प्रवादी पयले बोटी ताणें मान दिवना पयले बोटी ताका देवाचें उतर आयलें तो धांवतालो देव धांवन खंय तारवार आसलो थंय सोडती गेले न्ही ताचेर सोडती पडली लोट आनी ताका उदकान गेलो देवान एक मासो धाडलो आनी दर्याच्या तेडेर ताका ओंकासो केलो दुसरे बोटी आयलें आयचें वचप जोनाचो ग्रंथ जोना प्रवादी 3रो आवसर पयली आनी दुसरी वोळ आयका जोना प्रवादी कितें करता दुसरे बोटी ताका देवाचें उतर आयतना कालें करता सर्वेस्पराचें उतर दुसरे पावटी जोनाक आयलें मागीर उठ आनी निनेवाक त्या व्हड शहराक वच उठ आनी निनेवे व्हड शहराक वच मागीर आनी जे सगळे हांव तुका सांगतलो शे कितें हांव तुका सांगता तें त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर तांकां परगट कर मागीर मुखार जोना भायर सरलो जोनान देवाचें उतर काण गेलें पाळो दिलो दुसरे बोटी येतना तो धांवना देवाच्या उतराक ताणें लक्ष दिलें गुमान दिलें पाळलें गौरव दिलो मान दिलो जोना गेलो मागीर मुखार आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनेवाक गेलो निनेव एक भोव व्हड शहर आसो ताणें पाळो दिलो मुखार आमी वाचता ताणें कितें केलें पूण 10वी वोळ आतां कितें म्हणटा 10वी वोळ देवान ताची प्रतिक्रिया पळयली निनेवेच्या लोकाची ताणें कितें केलें जोनान परगट केल्लें उतर तांणी पडलें सगळ्यांनी सगळ्या शहरान आनी तांणी कालें केलें प्राचीत केलें जांबरो तांची सूख वळखली ती आनी आतां 10वी वोळ म्हणटा तांची प्रतिक्रिया देवान पळयली मागीर ताणें आपल्या वायट चालींक पाड केलो हें देवान पळयलें आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटा जे विघ्न देवान धाडटा म्हणलें ताणें तांकां परगट केलें त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदलिलें देवान ताचें मन बदलिलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळया एका व्यक्तीन देवाच्या उतराक पाळो दिलो कोणें जोना
आणि ताणें दिल्लें उतर ह्या लोकांक निनिवेकरांनी पळतना एक शहर बचाव जालें. निनिवे मंगळ भवानी बनी आसामानी तूं देवाच्या उतराक आमी मान केल्यार गौरव दिल्यार आमी मात्र न्ही आमी बचाव करियेत. कोणाक बचाव करियेत? आमच्या कुटुंबाक. कुटुंबांत एक व्यक्ती असल्यार जोना प्रवादी सगळें शहर बचाव जावंक कारण जालो. कित्याक? ताणें देवाच्या उतराक पाळो दिलो. जोना एक खातीर जाता सगळें शहर बचाव करच्याक. आज आमी आमच्या बेसा प्रकार आमच्या मिसवा प्रकार आज कुटुंबांत एकलो एकली देवाच्या उतराक लक्ष गौरव मान दीस जाल्यार कुटुंब बचाव जातात. आतां जोनान मात न्ही आयच्या वचपान पळया दुसरें वचप नाका. वांजेलान पळया जेसू देवाची सुवार्ता प्रगट देवाचें रास आनी कितें म्हणटा देवाचें रास प्रगट करता आनी पातकी जिणे बदला बरी कबार सत्मना म्हणटा आनी ह्या देवाच्या राजा खातीर तो आपयता. पयल्या शिसांक तो देवाची सुवार्ता प्रगट करतना ह्या सुवार्तेक आदार जावन हे देवाचें राज मुखार वसाचे देखून अपोस्तलांक ताणें आपयलें. पूण आज आमी आयकलें 4 जण सोगो अपोस्तल पयल्या शिसांकचें आपोवणें मार्कस वंजेल अवस्वरी 1:16 वोळटावन काळा 4 जण. कोण ते? 4 पयले शिस. तांचे पैकी ह्या 4 जाणां पैकी हे तेग जेजूचे इन्नर सर्कल म्हळ्यार जेजूच्या जिवितान महत्वाच्या घडीतान ते आसात. 4 जाणां पैकी तेग. पूण 4 जाणांक जेजू आपयता देवाच्या राजा खातीर. आनी आतां मार्कस वंजेल अवस्वरी 1:16 वोळ मुखार कितें म्हणटा? सरोवराच्या तळीच्यान जेजू पश्चार जातना सिमांव आनी ताच्या भावा आंद्रे 2 जण सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे. सिमांव म्हळ्यार पेद्रू आनी ताचो भाव आंद्रे की जेजू काय म्हणटा? जेजू तांकां म्हणलो येया म्हज्या फाटल्यान. येया म्हज्या फाटल्यान. देवाचें उतर. आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करता. हाळे तांकां देवाचें उतर लाभलें आपोवणें मनशांचे पागी करता. आतां हे कालें करतात मुखार वास. आपली जाणां सोड. तक्षण जाणां सोड ते ताच्या फाटल्यान गेले. तक्षण पेद्रू आनी दोगी भाव तक्षण गेले. तांणी गौरव दिलो मान दिलो लक्ष दिलें. आतां ते मात न्ही आमी मुखार 19वी वोळ वास 19वी वोळ मार्क 1:19. आतां आनी 2 जण तेच ना तितके मुखार येतना जेजूक दिसले जेबेदेवाचे पूत. आतां जेबेदेवाचे पूत तांकां म्हणटात गडगड्यांचे पूत. गडगड्यांचे पूत सन्स ऑफ थंडर गडगडे न्ही. आनी हाका थंय जेजू तांकां कालें करता पळया मुखार कालें म्हणटा मुखार तसो भाव जुवांव ते आपल्या मासवार झाडां सोमा जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव जेबेदेवाचे पूत माचव्यार झाडां सोमा करनासले. तितल्यार तेच घडये जेजून तांकां आपयलें. जेजून आपयलें आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक सोडून ते जेजू फाटल्यान गेले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज 6 जण अपोस्तल जेजूचें उतर तांकां मेळ्ळें. जेजून उतर दिलें. तांणी उतराक पाळो दिलो गौरव दिलो मान दिलो. आनी आज ते 12 जण अपोस्तल न्ही ह्या 6 जण आनी उरले 12 जण अपोस्तल सगळे संवसार भर गेल्यात. आनी देवाच्या उतराक पाळो दिल्ल्यान सगळो संवसारात. आनी आमकांय तो भावार्थ मेळ्ळा. एकलो हांगासर आयलो तांचे पैकी. कोण तो? 12 जाणां पैकी आमी जाणा 12 अपोस्तल खंय. कोण तो? थॉमस. देवाच्या उतराक पाळो वा लक्ष मान गौरव ना केवळ आमी बदलता बगर आमची कुटुंबां शहरां गांव सगळो संवसार बचाव करीत. पूण देवाक जाय आज कोण ताका मान करचें. देवाच्या उतराक पाळो दिवची मगाळ भवानी बनी निमाणे अखेर करचे पयलीं हांव सांगता देवाच्या उतराक पाळो दिल्ली आनी एक विशेष व्यक्ती आसा. कोण ती? कोण? मोरी माय. आपले सुमयाची साखन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय. आनी 2 कडेन लूक ताच्या वांजेलान बरयता सगळे उतर तिणें तिच्या काळजान जोगोवन दवरलें. यू सी
जगोवन दवरचें. देवाचें उतर आयकल्यार पावना, पूण कोण तें काळजान जगोवन दवरता, पाळटा आनी मुखार व्हरता तें उतर तांचें तें फळादीक जाता. मोरयेमाय तें जालें. आज देवाचें उतर पडलेली एक विशेश व्यक्ती आसा, संपूर्ण तरान आसा तर मोरयेमाय. देखून मंगळ भवानी बरी आमकां हो संदेश आस देवाच्या उतरांचो आयतार. देव आपयता ताचें उतर आमी आयकल्यार पावना, ताका मान गौरव जगोवन दवरचें. आमकांच आमचें जिवीत बदलता, फळादीक जाता, कुटुंबां, समाज आनी आमी खंय वता आमचें मिसांव सयत फळादीक जाता. आज कितलेशे लोक नेगे आमी मेळटा, फादर तुमचें देवाचें उतर आयकून आमी बरीं जाल्या सांगलें. तुमी परगड केल्लें देवाचें उतर. आज तुमी तशेंच एक आतेर मगळ भवानी बरें, पूण देवाच्या उतराक मान गौरव वाचचें, नियाळचें, जगोवन दवरचें. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, सगळ्यां दोळे धांपया. आज मागया आमी देवाचें उतर आयकुची मात्र न्ही, बगार ताका मान करची तसली आमी जावच्या, गौरव दिवचे तसली आमी जावच्या, आनी हे मरये बरी आमी जगोवन दवरचे तसली आमी जावच्या. आनी अशें मान गौरव व जगोवन दवरून तें देवाचें उतर वाचून नियान पाळण फळ दिवचें तसलें आमी जावं 30 वांटे, जावं 60, जावं 100 वांट्यांनी फळ दिवचें तसलें. आनी आमी मात्र न्ही आमच्या कुटुंबांदी आमी हेरांक एक आतेर जावचें बरी, जोना प्रवाद्या बरी, जावं त्या पयल्या शिसांच्या आपोवण्या बरी, कशें ते हातेर जाले देवाच्या राजा खातीर आमी जावच्याक मागया. आमचें तें तान बूक सोडूं देवाच्या उतराची. देवच आमकां कृपा दिवं ह्या बलिदानाक. देव आमकां फळादीक करूं. आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब, आमी खंय वता थंय आमचें मिसांव, आमचे गांव, आमचीं शहरां आनी सगळो संवसार, आनी ह्या खातीर विशेश कृपा आमी आज मागया. उबी रावया. आमच्या बावडताची उसारणी आमी करया. सांगाता म्हणया. एका सेवाक सत्मानता सर पदवीदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सत्मानता देवाचो एकलोच पूत तो सोर काळा दिवपातां सल्मला देवातां देव उजवाडातां उजवाड खऱ्या देवातां सल्लो करो देव तो देवातां जल्मला ताका रचूंक ना बापाच्या सैम पासून ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पासून आनी आमचे सर्वणे पासून सर्गार्थां तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंस पिलाताक ताका कुसार मारलो आनी कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत्मानता ईश्वराने जीव दिता तो बापा आनी पुता मिसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलिक आनी दरदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत्मानता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवन पराक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मुगाळ बाबयनो आमचो देव आमचो मोग करचो तशा उतराक मान आनी गौरव दिवंक आमकां आपोवणें दिता. आमचें जिवीत फळादीक तो करता. त्या सुमया मुखार आमची मागणी आतां बावडतान आमी दवरया. पदवेदार बापा, तुजीं उतरां उजवाड आनी तारण दितात. आमच्या राज कारभाऱ्यांनी तुज्या उतराक ताळ पडच्या योजनाद्वारे लोकांक बरेंपण हाडूंक वावरिशें तांची मत उजवाडाय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, तुज्या उतराक आमची काळजां मनां तूं उक्ती करताय. हे वेदी बोवारी जमलेल्या आमी सर्वांनी
तुज्या उतरा प्रमाणे तुजो पाटलाव करूंक आदार दी. जिणी बदलापाक विशेष महत्व दिवन सुवार्ते केंद्रीत जिणी जियोवचो देवाच्या उतराच्या मोगाचो समुदाय आमकां कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आज संगसर आमी हाडिल्लीं ते सवा बेडीत आसतना कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर आमी मागया. मोगाळा बापा, तुजो पूत ह्या संवसार येवन देवाचें रास बरी कुबार ताणें प्रगट केली, तर आमकांय ती कृपा दी. बरी कुबार आमी जावच्याक, तुज्या उतराक मान करच्याक, गौरव दिवच्याक, फळ आमी दिवच्याक सुमया. आमकां आनी आमची मागणी तूं आशिर्वादीत कर. हे मागणे हांव करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बाबेनो मुचान तुमचे बलिदान सर पदविदाद बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखेर पवित्र सभेच्या दाबार सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां आनी आमची मागणी मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावू. हे आमी मागता आमचे सुक्रिस्त आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उपारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर्तेन जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें हांव कुवार मर्यादान जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारा सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबाराचो सर्वेस्पर संसार पडला तुझ्या संगीत तुका जय. संगीत तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताचे जय. संगीत तुका जय. संगीत तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपले कुशेन स्मरण सुसुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकाचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुडरगत सवतेल्या आमा सुमेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सोग ठास्क आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा पीटर पॉल आमच्या गवळी बाबा आणि सगळ्या जगी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाढय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सदांच देवाच्या उतराक मान गौरव दिवन आमी फळ जोडच्याक सुमयाचो आदार आनी कृपा मागोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता. म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज समका येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय
पिडेस्ट्रेंतली गूण कर खंती बेजारांतली निवार आनी सोराकांत आकलासांतली आमकां वाटय कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशळ परमांतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त सोबतू मास जाल्लो आमकांय देवाच्या उतरां मान गौरव दिवन आमचें तें फळ दिवंक कृपा दिता तो देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान संपलाय की देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुज्या बोवरत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच भोगू हे आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदा आसो सप्ताच्या नापा सर्वा मी मोगान एकवटल्या पुरपेन बरोवन देण्यानी रे तो नावताचे सगळ्यांनी गाजयता दैवीक शब्दाच्या नापा सर्वा मी मोगान एकवटल्या